A garbage choked nala turned a main road in Salegaon into a mini river, causing major headaches for commuters and local residents. The drainage line was completely blocked by a buildup of plastic waste and household trash, leaving rainwater with absolutely nowhere to go but onto the roads. Following heavy complaints from frustrated locals, emergency cleaning operations finally got underway. भुरग्यांक घेवन येतलो तेन्ना हांगा पयलें तर सगळें चेकअप जाला तेन्ना मागीर हांवें आमचे डेप्युटी सरपंचाक कॉल केले आनी दीपक राणांक कॉल केले सगळे मातशे यो आमी हे काडया म्हणून आमी हांगा येता जाल्यार सगळ्यो बाटल्यो जाल्या पळय हांगा लास्ट टायम अश्योच आमी ह्यो बाटल्यो काडलेल्यो लास्ट इयर आनी आतां आमी व्हाळ उसपाले 15 दीस सांगना तरी आसतना पळय हे लोक सगळे काडून काडून व्हाळान उडयता ह्यो बाटल्यो बिटल्यो अश्यो व्हाळान उडोवच्यो न्हू आमी रिक्वेस्ट करता तुमकां पळय आमच्यो गाडयो गार्बेजीक भोंवतात घराघरांनी येतात तेन्ना तुमी तुज्यो दियात आतां पळय ते मेक आपले ते व्हाळान उडयल्यात इवन चुट्टां काडल्यात ती व्हाळान उडयली अशी उडोवंक जायना न्हू लोकांनी मात तरी अंडरस्टँडींग जावचें कित्याक काय अशें करूं नाका बेश्टे सगळे पाड पडटाय पळय आतां हे रस्त्यार उदीक वचपाचें आहलें आमी काडटा म्हणून सांगता पळय आमी गार्बेज वाल्यांक आमचे सगळे हांगा आपयले आनी काडून घेतला आतां JCB आपयल्या भरपूर कचरो आहा तो काडूंक जायो तेन्ना लोकांक रिक्वेस्ट करता अशें तुमी व्हाळांनी उडोवं नाका देव बरें करूं. Like, subscribe, and get notified.